नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी किसान सन्मान निधीचो 17वो हप्तो जारी केलो. आपल्या सरकाराचो पयलो निर्णय शेतकारांच्या कल्याणा खातीर अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. बाणावली जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर आम आदमी पक्षान जोसेफ गॅब्रिएल पिमेंता हांकां उमेदवारी जाहीर केल्या. आपचे मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकार हांणी पत्रकार परिशदेंत तांचे नांवाची घोशणा केली. कला आनी संस्कृती संचालनालयान आपल्या वर्सुकी पुरस्कारां खातीर अर्ज मागयल्यात. स्वनामांकन आनी शिफारशी अशा दोनूय पद्दतीन हे अर्ज स्विकारतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें सांगलां. आतां पुराय खबरो. भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी तिसरे खेपे प्रधानमंत्री पदाचो पदभार घेतल्या उपरांत आयज किसान सन्मान निधीचो 17वो हप्तो जारी केलो. ह्या निर्णयाचो 9 कोटी 30 लाख शेतकारांक लाव जातलो. 17व्या हप्त्यान सुमार 20,000 कोटी रुपयांची रक्कम शेतकारांच्या बँक खात्यांत जमा जातली. आपल्या सरकाराचो पयलो निर्णय शेतकारांच्या कल्याणा खातीर ही आमी तांच्या कल्याणा खातीर बांदिल्ले आसात हाची गवाय दिता. तशेंच येता त्या दिसांनी आपले सरकार शेती मळार आनी शेतकारांच्या कल्याणा खातीर पुरायपणान वावर करतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. बाणावली जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर आम आदमी पक्षान जोसेफ गॅब्रिएल पिमेंता हांकां उमेदवारी जाहीर केल्या. आपाचे मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकार हांणी पत्रकार परिशदेंत तांचे नांवाची घोशणा केली. जोसेफ गॅब्रिएल पिमेंता हे इंडिया आघाडीचे उमेदवार आसतले अशें तांणी जाहीर केलें. मजगतीं बाणावली जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर सोमारा शेगीत 5व्या दिसा सुद्दां एकूय उमेदवारी अर्ज दाखल जावंक ना. 12 जून मेरेन उमेदवारी अर्ज सादर करपाची मुजत आसा. बाणावली जिल्लो पंचायती खातीर 23 जूनाक मतदान जातलें. बाणावली पंचायत पोटवेंचणुके सयत तरेकवार पंचायतींच्या 10 वार्डां खातीर 23 जूनाक मतदान जातलें. राज्य वेंचणूक आयोगान पोटवेंचणुकेची सविस्तर कार्यावळ जाहीर केल्या. पंचायतीच्या 10 प्रभागां खातीर सोमारा 7 उमेदवारी अर्ज दाखल जाले. आतां मेरेन पंचायत पोटवेंचणुके खातीर वट्ट 14 अर्ज दाखल जाल्यात. बाणावली मतदारसंघातले आपाचे उमेदवार एंजल रॉड्रिग्स हे अपात्यात हारिल्ल्यान हे मतदारसंघा खातीर पोटवेंचणूक जाता. 12 जून मेरेन उमेदवारी अर्ज सादर करपाची मुजत आसा. 13 जूनाक अर्जांची छाननी जातली जाल्यार 14 जून ही अर्ज फाटीं घेवपाची तारीख आसा. 24 जूनाक निकाल जाहीर जातलो. कला आनी संस्कृती संचालनालयान आपल्या वर्सुकी पुरस्कारां खातीर अर्ज मागयल्यात. स्वनामांकन आनी शिफारशी अशा दोनूय पद्दतीन हे अर्ज स्विकारतले अशें कला आनी संस्कृती खात्यान कळीत केलां. दर वर्सा कला आनी संस्कृती खातें 15 वेगवेगळ्या सांस्कृतीक कार्यावळी खातीर अनुदान लेगीत दिता. ह्या येवजण्यांनी बदल सुचोवपा विशीं लेगीत खात्यान कळीत केलां. कला गौरव पुरस्कार, युवा सृजन पुरस्कार, गोमंत विभूषण पुरस्कार, उत्कृश्ट सांस्कृतीक संस्था पुरस्कार, गोंय राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार अशे हे पुरस्कार आसात. कला आनी संस्कृतीच्या खंयच्याय मळार गोंया भायर शिक्षण घेवपी गायक कलाकाराक अर्थीक मजत, एखाद्या मंडळाक, सांस्कृतीक गटाक वा संस्थेक संगीत वाद्य खरेदी करपा खातीर अर्थीक मजत करपी बाकीच्यो येवजण्यो आसात. 26 जुलय मेरेन अर्ज करूंक मेकळीक आसा अशें कला आनी संस्कृती खात्यान कळीत केलां. सगळ्या येवजण्यांचो तपशील खात्याचे संकेतथळार उपलब्ध आसा. भारतीय हवामान खात्यान आयज गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. मजगतीं ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखे मेरेन पंजाब, हरियाणा, बिहार, झारखंड, अस्तम बंगाल, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, दिल्ली, राजस्थान आनी मध्य प्रदेशांतल्या कांय वाठारांनी उश्णतायेच्या ल्हारांची परिस्थिती तशीच उरतली. 3 दिसां पयलीं गोंयांत दाखल जाल्ल्या मॉन्सूनान आयतारा दिसभर राज्यांत हजेरी लायली. कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडिल्ल्यान पडझडीच्यो कांय घडणुको घडल्यो. आयज आनी फाल्यां अशे 2 दीस हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी केला. ताका लागून फुडले 2 दीस गोंयांत पावसाचें प्रमाण चड उरपाची शक्यताय आसा. मान्सून दाखल जाले उपरांत गोंयांत पावस नेट धरतलो असो अदमास उक्तावन हवामान खात्यान शेनवारा आनी आयतारा रेड अलर्ट जारी केल्लो. शेनवारा पावसाचें प्रमाण उणें आशिल्लें, पूण आयतारा सकाळसावनूच पावसान गोंयभर हजेरी लायली. कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडलो.
सेगीत पडपी पावसाक लागून बार्देस, पेडणे तशेंच फोंडें म्हालांत पडझडीच्यो घडणुको घडल्यो. सकाळी 8:30 ते सांजवेळा 5:30 मेरेन पणजेंत 3.30 जाल्यार पोरणे गोंयांत 2.71 इंच पावसाची नोंद जाल्ली. उत्तर गोंय आनी दक्षिण गोंयांतल्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें हवामान खात्यान सांगलां. नुस्तेमाऱ्यांनी दर्यान वचप टाळचें अशी शिटकावणी दिल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. फोंडें आनी धारबांदोड्या घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून लोकजीण विस्कळीत जाल्या. ढवळे मुखेल रस्त्याचेर झाड पडिल्ल्यान बोरी फोंडेच्या रस्त्यावयली येरादारी आडकून उरली. खांडेपारा रस्त्या कुशीक आशिल्लें झाड कोसळिल्ल्यान रस्त्याचेर येरादारीक आडखळ जाली. फोंडें उजो पालोवपी दळान घडणुके सुवातेर वचून झाडां कुशीक काडली. कवळ्या शेनवारा रातीं उसरा रस्त्याचेर झाड पडलें. वेतोड्या जंक्शना लागसार रस्त्याच्या कुशीक आशिल्ली माती पावसाच्या उदकान व्हांवून गेल्ल्यान जमनी पोंच्या लायटीच्यो सरयो दिसपाक लागल्यात. आयतारा दनपारां थळाव्या लोकांनी वीज खात्याच्या अभियंत्यांक म्हायती दिले उपरांत तांणी ह्या वाठारांत वचून पळोवणी केली. ताळगांवच्या शेतांनी सिवरेजींचे घाणयारे उदक सोडपाचे प्रकार चल्ल्यात ते बंद उडयतले. हे खातीर ताळगांव पंचायतीन पावलां उखलपाक सुरवात केल्या अशें ताळगांवचे आदले सरपंच आनी पंच जानू रोजारियो हांणी सांगलें. ताळगांव पंचायती कडल्यान शेतकारांक भाताचे बी आनी सारें वांटप जालें. ह्या सुवाळ्याक ताळगांवची सरपंच मारिया फर्नांडीस, उपसरपंच सागर बांदेकार, तिसवाडी शेतकी अधिकारी यशवंत गावस आनी हेर पंच वांगडी हाजीर आशिल्ले. कार्यावळीचे उक्तावणा वेळार रोजारियो उलयताले. आमी ताळगांवां नवें सिवरेजीचें पंपिंग स्टेशन घालां. देखून शेतांनी सिवरेज सोडपाचे प्रकार हाचे फुडें पुराय बंद जातले. मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ताळगांवच्या शेतांची पळोवणी करून सिवरेज सोडपाचे प्रकार बंद करपाचे आदेश पंचायतीक दिल्ले. ते प्रमाण फाटलीं 5 वर्सां आमी तपासणी करून खंयची इमारत सिवरेज सोडटा तें पळयतात अशें रोजारियो हांणी सांगलें. शेतकारांक कितें कश्ट भोगचे पडटात तें आमकां खबर आसा. देखून तांकां कसले त्रास जातात जाल्यार तांणी ते उलोवन दाखोवचे. तुमचे प्रस्न सोडोवपा खातीर फुडें येयात. पंचायत तुमकां पुराय तेंको दितली अशें रोजारियो हांणी सांगलें. शेतकी अधिकारी यशवंत गांवस हांणी शेतकाऱ्यांक मार्गदर्शन केलें. शेतकारांनी कृशी कार्ड करूंक नात आनी ते बेगीनूच करून शेतकी खात्याच्या येवजण्यांचो लाव घेवचो. बी, सारें, यंत्रणा, भाड्यान ट्रॅक्टर, जायत्यो गजाली आनी शेतांक वय मारपाक सबसिडी दितात. ते भायर सैमीक आपत्ती वेळार सरकार शेतकारांक अर्थीक मजतय दिता. शेतकारांनी केंद्र आनी राज्य सरकाराच्या येवजण्यांचो लाव घेवचो असो उलो शेतकी अधिकाऱ्यांनी मारलो. 2024 अर्थीक वर्सा 24 परस चड उमेदवारांक पर्वरेची किलोवॅट कंपनी आपले सयत काम करपाची संद दिता. गोंयच्या तरणाट्यांचेर लक्ष दिवन हे कंपनीन दुसरे फावट नोकर भरती मोहीम सुरू केल्या अशी माहिती कंपनीच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. 500 परस चड कंपन्यांक सेवा दिवपी हे कंपनीन अर्थीक वर्साचे सुरवातेक सावन 30 नवे कर्मचारी नियुक्त केल्यात. तशेंच वर्साचे निमाणे कडेन आनी 80 ते 100 कर्मचाऱ्यांक कामाक घेवपाचे तयारेंत ही कंपनी आसा. किलोवॉट खातीर कर्मचारी नियुक्त करपाची प्रक्रिया रिक्रूट ही HR कंपनी करता. हालींची किलोवॉटची नियुक्ती वेगवेगळ्या विभागांनी आसा. जातूंत आशिया, उत्तर अमेरिका आनी युरोपांतल्या कंपन्यां वांगडा काम करपाच्या कुशळटायेचो आस्पाव आसा. नियुक्त केल्ल्या मदीं तांत्रीक, फ्रेशर्स आनी PhD, वर्डस्पेस, नेट, रिएक्ट आनी नोड सॉफ्टवेअर डेव्हलपर आसात. तशेंच कंपनीन मॅन्युअल आनी ऑटोमेशन चांचणेंत तज्ञ आशिल्ले सॉफ्टवेअर परीक्षक आनी सामग्री क्युरेशन, SEO, सशुल्क जाहिराती, जायरात विश्लेशण आनी सोशल मिडिया वेवस्थापनांत कुशळ डिजिटल मार्केटिंग तज्ञ आसात. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी किसान सन्मान निधीचो 17वो हप्तो जाहीर केलो. आपल्या सरकाराचो पयलो निर्णय शेतकाऱ्यांच्या कल्याणा खातीर अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. बाणावली जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर आम आदमी पक्षान जोसेफ गॅब्रियल पिमेंता हांकां उमेदवारी जाहीर केल्या. आपचे मुखेली ॲडव्होकेट अमित पालेकार हांणी पत्रकार परिशदेंत तांचे नांवाची घोशणा केली. कला आनी संस्कृती संचालनालयान आपल्या वर्सुकी पुरस्कारां खातीर अर्ज मागयल्यात. स्वनामांकन आनी शिफारशी अशा दोनूय पद्दतीन हे अर्ज स्विकारतले. भारतीय हवामान खात्यान आयज गोंय, महाराष्ट्र आनी कर्नाटकाच्या कांय वाठारांनी उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.